देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक. आज आमी पणसाच्यो गारयो कश्यो करच्यो पळया. पणसाच्यो गारयो करूंक हांवें 1 कप इडली रायस काणयेला. तुमी सुरे तांदूळी काणयेत. 1 कप गरे ताची बिकणां काडन नितळ करून 1 कप काणयेचे. अर्दें कप नारळ आनी ताका घालूंक 2 टेबल स्पूना गोडाचो पिठो. तुमकां ते गरे मस्त गोड आसात जाल्यार इतले पुरो. तिके चाप्पे आसा जाल्यार इल्लें चड गोड घाला. 4 येळो आनी मीठ रुची प्रकार. आतां हो तांदूळ आमी बरो करून धुवन 5 घंट्यांक भिजत घालून दवरया. हो तांदूळ धुवन हांवें 5 घंटे भिजत घालो. आतां हो बरो भिजला. हे सगळ्यो वस्तू घालून आमी तिकेशे गंध वांटून हाडया. हे गरे तिके बरे कातरा बारीक करून नंतर ते मिक्सीक शिरकातात. हे बारीक कातरून आतां आमी ह्या मिक्सीक घालया. हो तांदूळी घालचो. इल्लेशें उदक घालून वाटा. मस्त घालूंक वचनाकात कित्याक तिकेशें दाटस दवरूंक आसा आमकां तें पीठ. पीठ वांटून जालें. इतलें अळट आसा. तुमकां तें पातळ म्हूण जाल्यार तुमी 1 टेबल स्पून साज्जी ताका घालयेत. तेन्ना तितकेशें दाट तें जाता. हें पीठ पळया म्हाका तितकेशें पातळ म्हूण दिसता. देखून ताका 1 टेबल स्पून सज्जी हांव घालता. तुमकां गरज पडल्यार चड घाला आनी तितकेशें मिक्स करून ताची कन्सिस्टन्सी चॅक करा. आतां पळया अशें आसा जें पीठ. तुमकां हातान काण घालूंक जाता या तुमी कुलेरान ती घालूंक जाता. 1 बाणालें ऊन करून ताका आमी नारळेल तेल घालया. नारळेल तेलान भाजल्यार बरें पुरमळ येतात. तेल अळटार उन जालें म्हणटना उजो मात्र मिडियमाचेर दवरा. जोर उजो दवरनाकात. तुमी हातांत काडणी घालयेत. पळया कितले बरे जाल्यात. ते तेल आतां तिकेशें वयर येताना फुगोनशे येतात. आतां अर्दे बाजून आयले आनी इल्लेसो वेळ दवरया. थोडे ब्रावन जातात जाल्यार काडचे आमी. आतां पळयल्यार कलर तिके चेंज जावन आयलो. आतां 1 मिनटान आमी ते काडया. आतां तसो कलर अळट जालो काडया तेलांतावन. पळया कितले सुबीत जाल्यात. गारयांचें पीठ तिके पातळ जालें जाल्यार तुमी रवो घालयेत. रवो घाल्यार
तितकेशे क्रिस्प जातात बायलान आनी भितर बरे मोव आसतात आनी तुमचे कडेन रवो ना जाल्यार इल्लोसो पोव आसल्यार तोय तुमी तितकेशे पिठो करन तोय घाल्यार हल्ट करूंक बरें जाता. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता जाली तर लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक मात्र विसरा नाकात. आनी एका सांप्रदायिक व्हिडिओंत आमी मेळया तोवळ मुसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.